बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांच्या सांगात आम्ही संतोष पावता. जॉयस मिनेजस पांगळा, दुल्सिन डिसोजा पक्षिकेरे, विनिटा अल्फोन्सो मुल्की बँगलोर रावता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरता विल्मा अल्फोन्सो आनी सारू मुल्कीची पण बँगलोर रावतात. तशेंच देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां आनी देवाची विस्नार करपात आनी अनुभव केल्या ह्या दैवीक रेतेर मंदिराद्वारे. सेलेस्टीन जैन फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स फ्रॉम डेल्ली, एल्विरा अंद्रादे बेलमंट, लेवी डिसोजा आनी कुटुंब बाजाल, फ्लॉसी रोड्रिगस थँक्स गिविंग फॉर शार्लेट फर्नांडीस फॉर गुड हेल्थ नारावी टावन. तशेंच कार्लो आकोतीस हाच्या मानाक सांत कार्लोस आकोतीसच्या मानाक डोरा डिसोजा मियार, रेचल आनी रायना अंद्रादे पेर्नाल, प्रिवल फ्रेडलिन फर्नांडीस थँक्स गिविंग ऑन 21st बर्थडे. जेजूच्या भोवपवित्र काळजाच्या मानाक ब्रिजित क्रास्टा मडांकाप, मेरी मिनेजस पलिमार, प्रवीण सिंथिया फुटाडो मुल्की, ॲरन जॉन्सी पक्षिकेरे, जॉन आनी लोना रोड्रिगस किन्निगोळी, तेरेजा ऑस्वर्ड डिसोजा देरेबैर, मायकल डिसोजा फॉर द सक्सेसफुल डिलिव्हरी ऑफ रेश्मा डिसोजा बळकुंजे, जॉस्फिन लोबो मुंबई सेंट्रल, विजय पिकाडो बारकोर, जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा सान सेबॅस्टियनच्या मानाक मुल्कितां, वी ऑल ॲग्नेल डिसोजा किन्निगोळी, फ्लोरिन पिंटो आवर लेडी ऑफ एलांकडी हिच्या मानाक मँगलोर टावन, जुडीत मोंतेरो आनी कुटुंब काटपाडी, दोरोती मिनेजस पुत्तूर, सिसिलिया मिनेजस पुत्तूर. तशेंच मनादीक बाप कमिलियस प्रभू जेम्सफोर हाका देवान दिल्ल्या सर आशिर्वादां पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. जसिंता डिसोजा, अनिशा आनी लिनेशा डिसोजा बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, आनिका डिसोजा, मनीषा डिसोजा गुरपूर कैकंबा, जोसेफ लाझरस आनी कुटुंब संतकट्टे, फ्लोरिन आर कोटिनो मुंबई. तशेंच फ्लॉसी लविना सेरा नायनाड फॉर गुड हेल्थ बरी भलायकी, कार्मिन सरावो भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक, मेरी रॉबर्ट फेर्नांडीस कारकळा, हेलेन लोबो मुडबिद्री, फ्लाविटा डिसोजा मुडिपू, जॉन्सन सल्डाना मुडबिद्री, नितीन आनी जॉयस सल्डाना शिरवा, मारिया कॉर्डेरो वेणुरू, जुलियाना वेगस जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत मडिकेरी तावन, आयरीन डिसिल्वा मिरा रोड, एल्टन डिसोजा मिरा रोड, मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, वखदाक पयशांतले देवानच एक उदारमानाच्या मनशा तावन त्या मेळाशी गेल्ल्या पासत, घराचें काम वेळार पंथाक पावल्ल्या पासत आपल्या मोगाच्या मनशान एक फ्लॅट काणयोंक सगळे पयशे ताणें उदारपणान कुमक केल्ल्या पासत, भायर पडिल्लें भांगाराची चेन पाटी मेळिल्ल्या पासत, एक बरें काम मेळिल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळिल्ल्या पासत, सैरीक जाल्लेल्या पासत आनी भुरग्याचें देणें अजाप आनी विजमितांनी जाल्ल्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत, प्रॉस्टेट ग्लँडाचे समस्या गुण जाल्ल्या पासत, फायब्रॉइड्स PCOD विविध तरांचे रक्तस्रावाचे समस्या गुण केले. मातनी देवान भुरग्याचें देणें लाभयल्ल्या पासत, गोबायला माते आसलो मनस्ताप पयस केल्ल्या पासत, वायट वाटेन गेल्ल्या भुरग्यांक रेतेरेक हाडल्या उपरांत पूत धू दोगांय बऱ्या जिणी जिवन आसात आनी बरें शिकोन आसात. देखून बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत, CA पास जाल्ल्या पासत, IELTS OET एग्जाम पास जाल्ल्या पासत, ऑस्ट्रेलियान बरें काम फाव केल्ल्या पासत, अमेरिकाक वचोन पयणकन भुरग्यां सांगात रावन बरेंकन पाटी येवंक देवान फाव केल्ल्या पासत, व्हड अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत मागोंक उलो दिला. जेसिंता डिसोजा फॉर द गुड हेल्थ ऑफ रॉयस्टन एल्स्टन किरें, डेविड प्रमिळा बानेस तोट्टम हिच्या विशेष तेसां पासत, एड्रियल पेरेरा फॉर द इंटेंशन ऑफ पेरेरा फॅमिली पुणे, सायमन वलेरियन लोबो फॉर द गुड हेल्थ वामंजूर, आसिस नाझरेत कालातूर, फिलिप आनी डुलोरिन डिसोजा उडपी, जेविशा सानिया लोबो आरवा, भाग्यवंत त्रिंदादीच्या मानाक स्पेशल इंटेंशन फॉर नॉर्मल रिपोर्ट ऑफ थायरॉयड, जोविटा डेसा दुबई, ॲशेल नोरोना बॉन्देल मेरी हिल, मायकल डिसोजा
आणि रेश्मा डिसोजा बळकुंजे, जोसेफिन लोबो for the deliverance of Calvin Rodriguez, Felix D'Souza Orlem to receive the receive back the money from the builder, Carmel Convent Gangoli for a special protection from the evil forces, Rita Dicuna to find his purpose in life, Roshan to find his purpose in life, Vincent D'Souza for Calvin D'Souza to have successful engineering final exam Bajpe, Cecilia Meneges Putturu, Irene De Silva Udyavar, Anil Priyanka Mangalore, Suprita CJ for the gift of child Madikeri. या सर त्या सांगा खातीर आमी भक्तीपणान मागया आनी तशेंच फाल्यां हांगासर 4 दिसांची हप्त्याची रेतेर सुरू जाता रेसिडेन्शियल वस्तेची रेतेर पेकोवणेची बऱ्या भलायकेची सुडकेची वायटाच्या दुश्ट शक्तींतली सुडका तशेंच पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आंतरीक बरी भलायकी ही रेतेर बऱ्या जावंक फळादीक आनी बळादीक जावच्याक मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसम्या. आता आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाड्या बसत थोडा भक्तीपणान मागया पुलकत्ले आत्म्या बसती देवादीन इसिदोर मार्क डिसोजा मुतरांगडी पुलकत्ले आत्म्या उडास करता जीन मिनेजस सिर्वा देवादीन नथालिया रोच आयरीन डिसोजा तोट्टाम बार्नेस कुटुंबान मरण पावल्यान उडास करता डेविड प्रमिळा बार्नेस तोट्टाम देवादीन संतान मायकल पॅट्रिक रेगो Ivan Rego, Joachim Rego, Sister Carmen Sita, Stella Montero, Aunt Vanette Joseph Ketingian Kuwait, John and Elizabeth D'Souza, Jerome Rego and Kutman Moran Bowlili, Cosses and Nicholas D'Souza, Francis D'Souza Kulshekar, Matthias and Cecilia D'Souza Wamanjuru, Jacinta Vinita and Raj and Mumbai, Lancy Fernandez, Jacob and Lily Lobo, Salvador D'Souza Palladka, पुलकत्ले सर आत्म्या उडास करता शांती नोरोना आणि कुटुंब मंगळूरू देवादीन मरीना डिसोजा एडविन लोबो मुंबई रोसारियो पिकाडो बार्कूरू मोंती सांगतीस रेमंड आणि ॲग्नेस फर्नांडीस स्टेला रोड्रिगस कुटुंबान वरण पावल्या समेस्त उडास करता दोलोरिन डिसोजा आणि फिलिप डिसोजा उडपी देवादीन बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट संतान मतायास उडपी पॉल लिली आणि रोनाल्ड गोवियस मुडबिद्री 10th डेथ एनिवर्सरी ऑफ फ्रांसिस साल्डाना एलिझा पायस आणि सेबास्टियन मार्क पायस किन्नीगोळी पुलकत्ले आत्म्याचा उडास करता रोनाल्ड डी देवादीन ऑस्टिन डिसोजा पेर्मनूरू पुलकत्ले आत्म्याचा उडास करता मेरी रॉबर्ट फर्नांडीस कारकळा कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता सिसिलिया मिनेजेस पुत्तूरू कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता फ्लाविटा डिसोजा मुडिपू देवादीन विक्टर डिसिल्वा मीरा रोड कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता पीटर मिनेजेस देवादीन पॉल मिनेजेस बळकुंजे रिचर्ड आणि रोनाल्ड मिनेजेस बळकुंजे ससनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश ताचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त वाड तांचे आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन. संतोषान वेदी मोती सौम्याय तुझ्या उपकारा कर गांधीदा बलिदान भेटोच्या पुढे सरता सौम्या का तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो क्रिस्तय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटवंक आम्ही संगत आज जमल्या अवस्था विशेष करून आईची देवस्तुती आणि आईची वाचपा आमकां देवातावन लाभच्या खऱ्या संतोषाक वेंगोवंक पावणे दितात. तो खरो संतोष आमच्या जिविताक सदांच दादोसकायचे क्रिस्ती जिवीत जियोवच्याक आनी ह्या संवसारांत आमचें जिविता पैण हर एका संगती देवाचेर केंद्रीत जाल्लें जावन जियोवंक आदार दितात म्हणल्यार आयची वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो सोमयान आमकां आज ह्या वर्थ्या बागी दिसा हांगासर एकठांय आयला ताचे संगी वेळ करचुंच्याक ताचो संगात आमच्या जिवितांत आपणावच्याक
आणि ताच्या संगतपणान पवित्रपण आमच्या जिवितांत रुता करच्याक देखून 8 भागी मुखांतर आमच्या जिविताची वाट कशी जाय म्हणलें आज सोमी आमकां स्पश्ट करता आसतना विशेष करून आमच्या जिवितांत ह्या 8 भागी मुखांतर हे जिविता पयन जियोंक चुकलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. संगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोर भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा सगळ्या मनान तुझें भजन करूंक आनी बोवाड आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. झेफानिया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो देवाच्यो आज्ञा पाळटल्यानो सर्वेस्पराक सोदा, प्रामाणीकपण सोदा
लान्विकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत. कित्याक हांव तुजे मदें एक लान्वीक आनी खालती परजा दवरतलो आनी इस्रायेलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फटी मारची नात, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायची भिरांत नासता ती सरवाक वेतली आनी विशय घेतली. देवाचें उतर हे देवाचे वडुपकार. आपण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे रास्तांचे. आपण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे रास्तांचे. सर्वेस्पर सदांच विश्वासी पुरतो अन्याय जाल्ल्या न्यायाने जोन दिता तो. भुकेल्या तो ग्रास दिता, कैद्यांचो सांगळी तो तुटोवन बुडयता. आपूण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे राजधांची. सरस्पोर कुड्यांचे दोळे उगाडता, बागोल्यांनी डुबी करता. सर्वेस्पोर परगेव्या राखता, अनाथ्यांक आनी विधवी तो सांबाळता. आपूण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे रास्तांचे. सर्वेस्पोर नीतिवंतांची आपुरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फळ करता. सर्वेस्पोर सदांकाळ राजभर चलयतलो. ये सियोना तुजो देव संततेचे संतते तुजो राय जातलो. आपूण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे रास्तांचे. आपूण दुर्बळी मोल जना आसा ती बागी सर्गीचे रास्तांचे. सा पावलून कोरीतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, तुमकां देवाचें आपोणें लाबलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुद्धवंत जायते नात, समर्थीवंत वा कुळीवंती जायते नात. तरी पूण जणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक संवसार आसक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नाश करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. हाचे वरवीं कोणीय मनशाक देवा हुजीर आपली बडवीक चिंतूंक आसात, कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जणवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितिवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवं.
देवाचें उतर देवाचे उडुपकार Alleluia, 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 Alleluia. संतोष आणि उल्हास पावा कित्या सर्गा राजांत यथेष्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुया. लोकांचो जोमो पळयवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसोन आसतना ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तो वळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हण जाणा आसात ती कितली भागी सर्गींचे राज्य तांचें. रुदान करता ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातेली तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक भूक येतात आनी तान येता ती कितली भागी ती ददोशी जातेली. दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासत दोगदोणी भोगता ती कितली भागी सर्गींचें राज्य तांचें. म्हजे पासत तुमकां अकमान सुसोवंक दोगदोणी भोगूंक आनी सर थारांची घडपाक कर्ण तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी संतोश आनी उल्हास करा. कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत लापसो खरो संतोष नियाळच्याक आनी ताका पुरक जाल्लो मनोभाव आनी कार्य प्रवृत्ती कितें गरजेची आसा ती नियाळोवंक आयची वाचपा आमकां आपोवन दितात. प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत खरो संतोष हाडपाची जिवितां सन्निवेश आमी सोदून काडूंक जाय आनी ताका पुरक जाल्लो मनोभाव जे एटिट्यूड्स आमी म्हणटा आनी कार्य प्रवृत्ती आमच्या जिवितांत एक्शन्स कितें जावंक जाय तें नियाळच्याक प्रत्येक रितीन आयच्या वांजेलाचें वाचप आमकां आपोवन दिता. ही जिणे दिशा आमकां क्रिस्ताच्या जिविता सारको नमुनो आमच्या जिवितांत आपणावंक आनी हर एक रितीन एका शिसाचे गूण कसले जाय जय ते नियाळच्याक सोमयान आमकां आज दिल्ले आपोवणे प्रत्येक रितीन आमची जिणी त्या प्रमाणे मुखार सून व्हरूंक अवकाश दिता. त्या खातीर हांवें जेजून सांगलेले त्या 8 बागींतले गूण कशे वापरयेत म्हणलें आमी नियाळया. कित्याक ते गूण आमच्या जिवितांत आमी आटापले तर आमची जिणी खंडीत जावन सोमयान दाखयलेल्या वाटेन समकोंक सलीस जातलें. हर एकले आमी मोगाळ भावानो आनी भयणीनो देवाची रचना ही आमी वळखता. त्या खातीर देवाची रचना जावन आसली आमी सदांच संतोषान जियोंक आशेता. कोणी हांगासर आयिल्ली केदाराय म्हजें जिवीत दुखानंत आसा जंय म्हणलें चिंता पासागी थोड्या फावटी आमी एक्टींग करता न्ही दुखा बरीत आसच्याक. कित्याक आनी एकल्यान म्हाका चडीत अटेन्शन दी जाय. कित्याक केदाराय सकाळीं हांव सांज पर्यंत म्हाका ताणें विचार करी जंय म्हणल्यार चिंतपान आमी दुखाचें एक्टींग करता. नाजाल्यार काळजा मनांत आमची जिणी देवाची रचना जालेली आमी संतोष अनुभव करून त्या संतोषान जियोंक अतरेकता. त्या खातीर आमच्या जिवितांत आसलो संतोष आमकां कितें करता उल्हास भरीत करता. उमेदीन आमची जिणी जियोवच्याक अवकाश करून दिता. त्या खातीर आयची वाचपा आनी देवस्तुती आमकां तो संतोष जोडच्याक आनी त्या संतोषान आमची जिणी
जियोवच्याक देवा पळयता म्हणलें स्पश्ट जाता. त्या खातीर देवानच आमकां तो संतोष दिवचो म्हणलें आयच्या दिसा आमी मानून घेवंक जाय. आनी तो संतोष देवान आमच्या काळजांत घाला आनी तो काळजांत घाल्लो संतोष निरंतरी जिवाळ दवरचो आनी त्या जिवाळ संतोषान आमी आमची जिणी जियोवची अदीक गरजेची म्हणलें मानून घेवंक जाय. पूण आमी कितें करता? आमी संतोष अनुभव करचे खातीर दुसऱ्यो संगती आमच्या जिवितांत आपणायता. त्या खातीर हर एकलो आमी संतोष जोडचे खातीर संवसारांतल्यो चूक संगती आमी सोदता. जावंक पुरो संपत्ती, जावंक पुरो अधिकार, जावंक पुरो संवसारीक कुशलाय, जावंक पुरो नांव जोडचें, जावंक पुरो हेरांत हांवन होगळीक आशेवची. असल्यो साबार संगती आसात. त्यो चूक संगती आमी जिंचे तातूंत हांव आमकां संतोष आसा, तातूंत आमकां दादोसकाय आसा. ते आमच्या जिवितांत जोडलेल्या वेळार आमी उत्तीम मनशां जाता हांव म्हणलें चिंतप आमचें. थोड्या वेळाक संतोष आसा खंडीत जावन आनी एकल्यान म्हाका पुगारतना, तेय सुमार जाण आसल्या वेळार म्हाका पुगारतना कितें जाता? हांव बलूना बरी ओडलो जाता. पूण कितल्या वेळाक ताचें वारें काडलें जाल्यार तो बलून आमच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटा गी, ताचें रूप आसा गी ना. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, संवसारी दृश्टीन ज्यो चूक संगती आमच्या जिवितांत संतोष दिता म्हणल्यार आमी चिंता, त्या संगतींत हांव आमकां लांब काळाक सासनीक जिविताक बाळसो संतोष मेळना. त्या खातीर कीर्तन 30:7 वाक्य 4-5 हातूंत आमी अशें वाचता. Psalm 37 verses 4 and 5. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजें काळीज रेखता तें तो तुका दितलो. तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, कीर्तनकाराचें ह्या पावण्याच्या दिसा आमी स्विकार करया आनी सर्वेस्परातय संतोष सोदच्याक आनी आमचें काळीज रेखता तें सोमयात एकवटची जिणी जियोवच्याक सदांच सोमया सरशीन आमी चमकवया. त्या खातीर करो संतोष मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें एक पोंत न्हय. करो संतोष आमच्या जिविताचें एक पोंत न्हय. तो आपणायलो ताज्या उपरांत जालें तसलें जिवीत सन्निवेश न्हय. त्या खातीर तें पोंत हांव पावल्या उपरांत त्या संतोषा विशयान म्हाका विसर पडटा. देखून करो संतोष म्हाका देवान दिवचो, केवल हांवें एक दीस आपणावन सुशेगायेन रावचें तसली परिस्थिती न्हय. तें सदां दीस म्हज्या जिविताच्या अखेरी पर्यंत हांवें तें जियोंक आसा. त्या खातीर दीस पडटे म्हज्या जिविताच्या बावार्थाच्या संगती मारिफात म्हाका लाभचो संतोष, म्हाका लाभची ती दादोसकाय हांवें आपणायल्यार मात्र तो करो संतोष बापात हांव लाभचो म्हज्या जिवितांत जिवाळ जाता. त्या खातीर तो संतोष जावन आसा जिविता वाट. इट्स ए वे ऑफ लिव्हिंग. हर एक रितीन हांवें जियोवच्या जिविताचें सन्निवेश तें. त्या खातीर दीस पडटे हांव ख्रिस्ती भावार्थ जियेता आसतना म्हज्यो आध्यात्मीक संगती हांव म्हज्या जिविताक आटापून त्यो आचरसीत आसतना हांवें तो संतोष भोगूंक आसा. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, विलपीचें पद अशें आसा. हांगासर तुजी प्राय मनशां भरची न्हय वर्सांनी, हांगासर तुजी ग्रेस्त काय ती तुकची न्हय पयशांनी. नांव आमचें व्हरूंक जाय तरी कांय बऱ्या करण्यांनी, ग्रेस्त आमी जावंक जाय सदां पेल्याच्या गरजांनी. 4 दीस हें जिवीत आमचें, जल्मोवचें जियोवचें मोरचें, मोरतच लोक मातयेंत दामता, बरेपण तुजें मात रंगा उरचें. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जिवीत आमचें थोड्या दिसांचें, पूण त्या थोड्या दिसांच्या संतोषाक आमी संवसारी संगती आपणायल्यार आमचें जिवीत दादोसकायचें जायना. आमचें जिवीत सोमयाक मानता तसलें जायना. त्या खातीर संवसार सदांच संतोषाक
दाराळ असलेल्याक आनी यशस्वीक सर करता. संसार कितें करता, संतोष दाराळ आसा कोणाक तसल्याक संतोष सर करता. आनी कोण यशस्वी जोडटा पळय ताका संसार संतोषाक सर करता. पूण आमच्या जिवितांत क्रिस्ती भावार्थ जियेतल्यांक संवसारी संगतीन संतोष दिवच्या संगतीक हांवें आपणायल्यार म्हजी जिणी देवान दाखयलेल्या वाटेन चमकल्ली जायना. त्या खातीर उपदेशक ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 2 हातूंत अशें सांगता, व्यर्थ सुव्यर्थ व्यर्थ सुव्यर्थ सगळें व्यर्थ. कित्याक आमच्या जिवितांत हो नश्वर संवसार आखेर जाता, पूण निरंतरी सासनाक बाळचें, सासनाचें जिवीत आमकां फावो करचो देवाचो सांगात आमच्या जिवितांत सदांच आमी आपणावंक जाय. त्या खातीर मार्काचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 6, मार्क चॅप्टर 8 वर्स 36, मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया तर हातूंत ताका कितें फायदो. आयच्या पयल्या वाचपांत जफानिया प्रवादी सांगता, जफानिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 3, देशांतल्या सगळ्या लानवीक मनशानो देवाच्यो आज्ञा पाळटल्यानो सर्वेस्पराक सोदा, लानविकाय सोदा, प्रामाणीकपण सोदा. आमी कोणाक सोदता? हांगासर जफानिया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर स्पश्ट करता, देशांतल्या सगळ्या लानवीक मनशानो देवाची आज्ञा पाळटल्यानो तुमी सर्वेस्पराक सोदा, लानविकाय सोदा, प्रामाणीकपण सोदा. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हांवें संवसारी संगतींनी संतोष सोदल्यार जायना. देवाची आज्ञा हांव पाळटां, देवाचे उपादेश हांव पाळटां, पवित्र पुस्तकाचें उतर हांव वाचतां आनी नियाळटां, म्हजी दिसपडती मागणी हांव करतां, तर म्हज्या जिविताच्या सालेन, म्हज्या उलोवण्यांत आनी एकल्या संगी आसा करच्या संबंदान, कुटुंबाच्या जिवितांत, शेजाऱ्या संगी आसच्या त्या संबंदान, फिरगस कुटुंबाच्या जिवितांत, हर एक रितीन हांवें वावर करच्या जाग्यार जियोवच्या त्या संबंदाच्या जिवितांत सर्वेस्पराक हांवें सोदूंक जाय. सर्वेस्पराची कालेत, सर्वेस्पराचे गुण म्हज्या जिवितांत हांवें सोदूंक जाय. त्या दाडा मात्र म्हजी जिणी संतोषाची, धादोसकायची जातली. आनी ही बसवणी जेरेमियाच्या उतरांनी आमकां दृढ जाता. जेरेमियाचो ग्रंथ अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 13, जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 13, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना. स्पश्ट आसा मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, थोडे फावटी दिसपडटे आमी वापरच्यो संगती आमकां मेळना जाल्यार कितें जाता. थोड्या फावटी च्या करचें आयदान मेळना जाल्यार कालें करता आमी, सगळीं आयदनां उस्तून खंय दवरलां, भायर आगी भितर आगी आसल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सगळ्यांक वयर फांदा करता न्हय गी. ह्यो दिसपडट्यो संगती जाल्यार मोलादीक वस्तू भायर पडल्यो जाल्यार सांगचेंच नाका. त्या दीस जावंसो अवतार इतलो आनी तितलो न्हय, कित्याक ती मोलादीक वस्त, पूण ती संवसाराची. सर्वेस्पराक आमी कितलें सोदता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कितलो मोलादीक तो. सबार फावटी म्हज्या जिवितांत मागण्यांत आळसाय केल्ल्या वेळार, देवाचें उतर वाचिनातल्या वेळार कितलें हांवें सर्वेस्पराक सोदलां. सबार फावटी म्हज्याच संवसारी चिंतनांनी, संवसारी करण्यांनी मेतेर जावन जियेल्ल्या जिविताच्या सन्निवेशांनी कितलें हांवें सर्वेस्पराक सोदलां. त्या खातीर सर्वेस्पराक सोदता आसतना तें अदीक मोलादीक जावंक जाय. दिसपडटें हांवें सर्वेस्पराक सोदूंक जाय आनी ताका सोदता आसतना, ताका मेळटा आसतना हर एक रितीन तो खरो संतोष म्हाका लाभतलो. त्या खातीर आयच्या वांजेलांतलें एक उतर, मातेवाचो वांजेल अध्याय 5 वाक्य 3, आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी, सर्गीचें राज्य तांचें.
आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली बागी सर्गीचे राज्य तांचें. कित्याक जेजू आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी म्हणटा. म्हळ्यार आमी दुर्बळी जाय पळय गे, आमी दुर्बळी जाय म्हणगी जेजू म्हणटा. शारिरीक रितीन आमी दुर्बळी जाल्ल्या वेळार कितें जाता, भायल्या संवसाराच्या वस्तूंनी आमी दुर्बळी जाल्यार कितें जाता, हेरांनी वापरच्यो संगती आमकां मेळना न्हय गे. काळजांत आमी दुर्बळी जाल्यार कितें जाता, कांय जायना. काळजांत आमी मागण्यांत दुर्बळी जाल्यार देवाचो सांगात आमचे हांव चुकता. पूण जेजून सांगच्याचो अर्थ तो न्हय. एक दुर्बळ्याक ताच्या जिवितांत ताणें जोडच्या दिसपट्ट्या ग्रासाचें मोल गुत आसा. एका दुर्बळ्याक बावार्थांत वाडोवन येता आसतना तो बावार्थ जोडलेलो आनी ताचें मोल कितें तें कळीत आसा. त्या खातीर तें मोल बावार्थाचें सदां दीस हांवें मानून घेवंक जाय म्हणून सोमी थंयसर सांगता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या खातीर आमी भागी जाता हांव केदळां. सोमयाचें मोल, सर्वेस्पराक सोदलेल्याचें मोल, पवित्र पुस्तकाच्या उतराचें मोल, आमच्या जिवितांत आसा करच्या मागण्याचें मोल आमकां कळीत जाता आसतना आमी भागी जाता हांव. संवसारी दृश्टेन त्या चिंतनांनी आमी दुर्बळी. कित्याक संवसार बावार्थाक पातयेना, संवसार आध्यात्मीक वाडावळेक पातयेना, संवसार क्षणीक संतोषाक पातयेता. त्या खातीर हांवें आज म्हज्या जिवितांत बावार्थांत वाडोवंक जाय. देखून पेद्रोचें पयलें पत्र अध्याय 5 वाक्य 6 हातूंत आमी अशें वाचता. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा, अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमकां सोमी हर एक रितीन त्या खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन आमची जिणी जियोवंक आपोण दिता. आमचे सांत भक्त मरी माय तांचें जिवीत आमी पळोवया. हर एक रितीन संवसाराच्या संगतींनी तांची जिणी जियेत आसतना सवार कश्ट उदेरले. पूण संवसारी यशस्वेक, संवसारांत मेळच्या मान मर्यादेक, गौरवाक ते आशेल्ले नात. बगार सर्वेस्परा देवात एकवटलेल्या जिवितांत मेळचो गौरव आनी तो संतोष आपणावच्याक आपल्या जिणेंत कश्ट ताणें भोगले आनी त्या खातीर तांकां आमी मान करता. तांच्या जिविताची देख आमी घेता आनी तांच्या जिवितांत हांव आमच्या जिवितांत संतोष आपणायता. त्या खातीर आज म्हजें आनी तुमचें जिवीत सर्वेस्पराक सोदता आसतना प्रामाणीक जावंक जाय. आनी ही जावन आसा देवाची जाणवाय. आनी ही देवाची जाणवाय नीज संतोष हाडटा म्हणलें सा पावलो कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत आमकां स्पश्ट करता. कोरिंथकारांक बरयलेलें पयलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 6 तावन 20 आनी 7. भावानो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात, सामर्थ्यवंत वा कुळीवंतय जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संवसार पिशें म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक संवसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान वेंचून काडलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ही उतरां आमच्या जिविताचे सन्निवेश दर्शायता. पळय, आमच्या जिवितांत आमच्या चड तालेंतवंत हेर कडेन आसात, पूण आमच्या जिवितांत आमी तितली तालेंतवंत न्हय. तरी त्या बावार्थान आमकां सगळ्यांक देवान बरें करूंक ना गे. आमकां सगळ्यांक देवान वयर हाडूंक ना गे. सबार पावटी देवाक विसरोन, देवाक दुरसोन आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टांक देवाक शीन उसारन आमी जियेलेल्या जिवितांत देवान आमकां सांडलां गे ना. देवान आमकां ताच्या बळवंत हाताखाल सदांच बेसांवांनी बदलां, ताचो संतोष आमकां दिला. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमचो सोमी त्या 8 बागी मुखांतर आमच्या जिविताक एक वाटे दिसतावो, एक रोड मॅप दिता. आतां आमी सगळे आमच्या वेहिकलार वाहनांनी पयण करता आसतना गुगल मॅप घालता. आमकां आतां खंयच्याय जाग्याक वचचें सलीस जालां.
गुगल मॅप घाल्लेंच आमकां तो जागो सारक्या रितीन ती वाट चमकोवंक आनी त्या जाग्याक पावोवंक साध्य करता. थोड्यो फावटी त्या गुगल मॅपार घालन आमची वाट सुकलेल्या वेळार कितें जाता, परतून फाटीं येवन सारक्या वाटेक वचोंक तें गुगल मॅप दाखयता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हे 8 भागी आमकां आज आमच्या भावार्थी जिविताक गुगल मॅप. आमची जिणी कशी समका जाय, आमच्या जिणयेंत कशें देवाक थंय संतोश अनुभव करी जाय तें दाखोवन दिवचें गुगल मॅप तें जावन आसा. त्या खातीर हर एकल्याक आमकां दुर्बळी जाल्ल्यांत सर्गीचें राज्य मेळटा म्हणलें जेजून 8 भागी मुखांत दाखयलां. भागी म्हळ्यार काळजांत गुंडायतावन तो संतोष अनुभव करचो. रुदान करतल्यांक देव तांकां बुजयतलो म्हूण सांगलां. सादी बळी आशिल्ल्यांक पृथ्वी जातले तांचें दायज म्हूण सांगलां. देवाची कुशी करूंक बुकयतात आनी ताणेतात ती दोशी जातलीं म्हूण सांगलां. दया दाखयतात तांकां दया मेळटली म्हूण सांगलां. नितळ मनाची देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक आवडटात तांकां देवाचें भुरगीं म्हणटले म्हूण ह्या 7 भागींनी आमकां देवान ताच्या कृपेखाल ताणें दाखयलेल्या वाटेन सोमकोंक अवकाश दिला. त्या खातीर हर एक रितीन देवाचे हे गुण जेजून पाळिल्ले आमकां हर एकल्याक ताच्या फाटलाव दरांक लागशिल्ल्यान शिसा बरी आपोस्तलां बरी ताच्या सांगातपणान जियेतल्यांक आमकां आपणावंक ताणें आपयलां. त्या खातीर आमच्या कश्ट वळवळ्यांनी सयत तो संतोष भोगूंक ताणें सांगलां. त्या खातीर निती पासोत दगदणी भोगतात सर्गीचें राज्य तांचें म्हणटा तो. आनी 11व्या वाक्यांत म्हजे पासोत अकमान सोसूंक दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्ग राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां राखून आसा. हो जावन आसा देवान जेजू मारिफांत आमकां दिल्लो बरवसो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मुखार भावना आनी भयणी सबार फावटी आमी चिंतचें. आनी एकल्यान म्हाका दूद जाल्यार आमी काल म्हणचें ताका कशें धैर्य म्हज्या विशयान तशें उलोवंक. आमी ताणें एक उतर सांगलें जाल्यार आमी ताच्या फाटल्यान 4 उतरां सांगता. पूण हर एक रितीन तसल्या संगतींनी देवाची कुशी जाणा जावन देवाक विधेय जावन जियेल्ल्यांत म्हाका खरो संतोष आसा म्हणजे जेजू आज स्पश्ट करता. त्या खातीर कीर्तन 120 आनी 6 वाक्य 5 साम 126 वर्स 5 दुखां गळोवन वमतात ती गितां गावन लोंतली. आनी कोरिंतकारांक बरयलेलें 2 पत्र अध्याय 4 वाक्य 17 हातूंत आमकां अशें आयकोंक मेळटा, कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवायचे आनी तात्कालीक कश्ट दग्ध कसलीच सर नातलेले अनंत सासणीक महिमेक आमकां तयार करतात. आमचे वयर येतात ते हळवायेचे. कित्याक हळवायेचे? कित्याक हळवायेचे कश्ट आमी म्हणटा? जेजूच्या मरणा बरी आमकां तसले कश्ट मेळोंक ना. त्या खातीर हर एकल्याचे आमचे कश्ट पिडा शिरा हळवायचेच. जेजू बरी आमकां जीव त्याग करूंक मेळोंक ना. पूण हळवायचे कश्ट आनी हर एक रितीन तात्कालीक कश्ट दग्ध आमकां खंय सर वचोंक तयार करतात. अनंत सासणीक महिमेक आमकां तयार करतात. देखून सुवांचेला अध्याय 15 वाक्य 11 हातूंत आमी अशें वाचता. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. हेब्रेवांक बरयलेलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 2 हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 2 आमचे दोळे सदांच आमी जेजूचेर कंसया. तोच आमच्या भावार्थाचे आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हण लेखी नासतना कुर्साचे मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. मोगाळ बोबानो आनी भयणीनो, तर आमकांय तेंच राखून आसा. देखून हांगासर येवचें हर एक पंथावन आमकां खऱ्या संतोषाक उजवाड दिवची दिवटी जावन आसा. हर एकले आमी हर एका सोनवारा सबार जाणां वस्तेरेचेर ती वांटेली जाता. कित्याक आमचे थंय सर्वेस्पराक सोदून
सर्वेस्परा संगी जियोच्या जिविताक वेगूंक आनी खंडीत जावन सगळ्या मनान आनी काळजान आमी देवाक आमची जिणे समर्पिल्ल्यांत तसो संगत आमकां मेळटा. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या स्वताच्या जिविता बदलाक देवाक आमी विंचया. सुशेगाय कम्फर्टा बदलाक मोग आमी विंचया. त्वरीत इमिडियट बेगीनच आमकां प्रतिफळ लाभचें म्हणल्यार चिंतपा बदलाक सस्नीक दायज आमकां आसा. तो खरो संतोश आमकां आसा म्हणल्यार सोंसणीकायन देवाक आमी विंचया. जुवांसोवांचे अध्याय 10 वाक्य 10 हातूंत आमकां जेजू अशें सांगता, हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण. हर एकल्याक आमकां जेजू बरोवन वमतोचें जिवीत दिता. सदांच त्या बरोवन वमतोच्या जिविताक वेगळ्या बाबतांत जिवाळाचे नागरीक जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी चमकोवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवार्थ आमच्या देवा थंय उसारया. एकाच देवाक सतमंता सर्ववेदार बापतो, सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो, सर्वकाळादी बापातावन जल्मला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गार पावतो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसोत पोंस पिलाताकाल ताका कुसार मारलो, ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका आनी केपिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवंत जालो, सर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता ताव नेम जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता, पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सतनाच्या जिविताक विश्वासू रावता. आमीन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो देव सदांच आमकां ताचो आदार दिता. ताच्या संगातपणान जियोंक ताची कृपा बसयता. तर त्याच बसवणेक पाळो दिवन आमची सगळी मागणी ह्या वक्ता देवा समकार दवरया. पवित्र सभेंत विविध रितीन मुखेलपण घेवच्या पप्पा लियोक, गोळी बापाक, याजक धार्मीक आनी लायकां भाव भयणीक तुजे कृपेन बरो. तांच्या मुखेलपणा मुखांत आमी बावरतान तीर जावन भरोशान जियोंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आम्हा सर्वांनी जेजून आपणाक मोडून हेरांक जिवीत दिल्ले प्रमाणे आमी आमकांच मोडून पेल्याचे जिणेक आदार जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. प्रत्येक रितीन मुखल्या दिसांनी हांगास जावंक कशा रितीन वांटिली जावच्या सर्व भावार्थी लोकांक सोमयाक आमी समर्पया. तांच्या जिवितांत तो संतोष तांकां मेळोवन दी. आयच्या दिसाय हांगासर एकठांय जाल्ल्या सुमेस्ता पसत आमी मागता. विशेष करून तो खरो संतोष देवात हांव लाभसो आयच्या दिसा तुमकां फावो जावं दी. मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. सदांच आमच्या जिवितांत तुका मानून घेवन हे आमच्या जिविता पयन चमकोवंक जाय असो आदार आनी कृपा आमकां लाभय. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात. आमीन. दुर्बळी आमची जिणी तुवें दिलेली सभेणी घेऊन आयल्या घालतेपणी निर्मळ मानी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदरा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक
आमच्या या केपबी सभेच्या अदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमी तुजी साकरां तुजे वेदीचेर ही दानां हाडून दवरताव. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभय आमी मागताव आमच्या सुमिया जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पदवेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेसू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेताव भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगताव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्क सोगूट बगूंक आमी भरवशान रावताव. त्या पसोदता देवदूतां बराबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायताव. Povit, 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 darbaraso serves potu. Sargani somsar barla tuja, वैभव. ओम सर्गी तुकाज, ओम सर्गी तुकाज. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओम सर्गी तुका जय, ओम सर्गी तुका जय. बापा करोसूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तां
पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तो उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोबर धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेत सांग तुजें परिजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेत संची दया कर मागतां. हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगवान सुसे तिसो पती भगवान दम दत्ता आनी सर काळी दुखा मानवल्यान ह्याच विशेष करून आमचो घडणार सारनोल्ड जॉन्सन आनी जुजे फ्रेनार्ड मेड्साचें फेस्त आमी आस करता. ते सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकां शांती दियात. श्री संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. स्वीकार केले तर तुम्ही दुबळ्या थकल्या म्हाकाच तुम्ही स्वीकार केलो स्वीकार केलो स्वीकार केलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावोंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं करो बाबाण सदां स्थिर उरो आनी वाडत वचो हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. दैविक सदाच्या नावान सर्वांमी मोगान एकवट्या कृपेन भरून देण्यानी नेटो नावताचे सगळ्यांनी गाजयता.